म्हजे कवितेचे नाव जावन आसा सुटकेचे झुजारी। आयचो दीस स्वतंत्रायेचो दीस, आमकां एक आनंदाचो दीस। आयचो दीस स्वतंत्रायेचो दीस, आमकां एक आनंदाचो दीस, कारण ताणी केल्लो देखून तो सॅक्रिफायस। कोण रे? सुटकेच्या झुजाऱ्यांनी, सुटकेच्या झुजाऱ्यांनी, खोशेच्या उमाळ्यांनी भरोन उल्हास सोडटा हें काळीज। कारण आयज आमी स्वताचे नितीचे भारताचे नागरीक नीज ओय नीज। कोणाक लागो रे? सुटकेच्या झुजाऱ्यांक, सुटकेच्या झुजाऱ्यांक। कोश्ट वळवळे त्रास आटे बिटे बोणकोण ताणी सोसली। कोश्ट आटे बिटे वळवळे त्रास बोणकोण ताणी सोसली। संकश्टाक फुडो करून जोल्द मेळूंक सोजा ताणी भोगली ना जायत कोसली। कोण रे? सुटकेच्या झुजाऱ्यांनी, सुटकेच्या झुजाऱ्यांनी। हात पाये जोरून रोगोत वारून ते कुपूत झुजले। हात पाये जोरून रोगोत वारून ते कुपूत झुजले। आपल्या जीवाचो त्याग करून देशा पासत माळतीर मरून सासणाक अमर उरले। कोण तर ते? सुटकेचे झुजारी, सुटकेचे झुजारी। आयच्या दिसाक आमच्या भारत माताची सुटका जालेली। आयच्या दिसाक आमच्या भारत माताची सुटका जालेली, स्वतंत्र जालेली, गुलामपणातली मेकळी जालेली। कोणाक लागो रे? सुटकेच्या झुजाऱ्यांक, सुटकेच्या झुजाऱ्यांक। 72 वर्सां पयलीं भारत देश जावन आसलो ब्रिटीश राजाचो गुलाम। 72 वर्सां पयलीं भारत देश जावन आसलो ब्रिटीश राजाचो गुलाम। पूण ऑगस्टाचे 15 तारखेर 1947 वर्सा भारत देशाक सुटका मेळोवन भारताच्या भावट्याक मारलो आनंदाचो सलाम, आनंदाचो सलाम। कोणाक लागो रे? सुटकेच्या झुजाऱ्यांक, सुटकेच्या झुजाऱ्यांक। आमच्या भारत देशान जल्मा काडले नामनेचे धूव आनी पूत। आमच्या भारत देशान जल्मा काडले नामनेचे धूव आनी पूत। ते जावन गेले शांतीचे दूत, शांतीचे दूत। कोण तर ते? सुटकेचे झुजारी, सुटकेचे झुजारी। ह्या सुटकेच्या झुजारी कोण रे? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक, भगत सिंग, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, मौलाना आझाद आदी भारताचे झुजारी। ते भारताचे झुजारी। आमची भारत माता एक महान देश म्हूण मारिना सिला। आमची भारत माता एक महान देश म्हूण मारिना सिला। आमच्या देशान आमकां जाय तेंच दिलां। आमच्या देशान आमचे पासत कितें केलां अशें विचारून आमी मारची न्हय फालां, पूण आमी आमच्या देशा पासत कितें केलां अशें आमकांच आमी विचारचें उरलां। आमी सुटकेच्या झुजाऱ्याची ओळख घेवया, ताच्या पावलांनी आमी चलुया आनीक आमचो देश सदांच वयर उबारून दवरुया। आनी एकाच ताळ्यान आमी सगळीं म्हणुया, भारत माता की जय, जय हिंद।